पास अभी 15-20 आदमी है, जो कि छोटा छोटा बच्चा है, खाने के लिए पैसा अभी नहीं है। अभी जो कि सुजीत भाई ने पैसा अभी दिया, तो वह छोटे छोटे बच्चे को वड़ा पाव, नान नान को खिला रहे। मुझे लोग को दाना नहीं मिल रहा है। को यही है कि हमको पैसा दिला दो। कंपनी वाले को पैसा नहीं चाहिए, पहले मेरे को पैसा चाहिए। रूम भाड़े वाला को देना देना है और क्या कि मेरे को खाने के पैसा नहीं है। वड़ा पाव खाते हैं, कभी उधर जाके सोते हैं, कभी इधर जाके सोते हैं। बारिश में ऐसा हो रहा है। को हाथ जोड़ को बोलते हैं कि हमको इधर छीन पाची नहीं है, कोई लोग को में उतना जानकारी नहीं है, कौन सर कहाँ बैठता है वो और मेरा उसको मालूम फोन नहीं मारते है। हैं तो वो हमको भी मालूम नहीं है, हमको सीधा और पेमेंट उसको चाहिए। फोन पालिकेचो सीओ म्हणटा, तांचे कडेन खंय कोयर उखलपाचें काम सारकें जायनाशिल्लें म्हूण तांकां काडल्यात। त्या कॉन्ट्रॅक्टराचो एकलो खंय आतां पालिकेंत आशिल्ल्या कामगारांकूय चाळोवन घालता। Now the person who was employed by that agency is making big hue and cry. Okay, after he himself giving the letter that we are not able to carry out the work. Not the story doesn't end there. He is inciting the workers, the present workers of municipality. What he is inciting and what he is, that is the subject matter of scrutiny, and let police investigate it. As of now, we are writing to the police to prevent such type of activities from happening and take necessary action against that person. नव्यान म्हूण कॉन्त्रात दिला तो कॉन्ट्रॅक्टर खंय आदलोच गुड्डुलो सावी। ताचेर शॅडो कावन्सिलवाल्यांक दुबाव। लास्ट टायम आमी जायते उलयले बापूचेर आनी त्या टायमार आमकां लागून पयशे सद्या पर मंथ 2 लाख साल्वार जाले। 28 to 30 workers घालून 45 वर्कर्सांचें बील दिवप आसतलें। त्या टायमार इवन मुन्सिपालिटीन कंप्लेनूय घाल्ली, पुलीस कंप्लेन केल्ली की 4.64 lakhs कितें तरी एक्सेस तेणें बील केल्लें म्हण आमकां। सो आमी सपोज तो रेस तेन्ना करना जाल्यार 4 लॅक्स ताका दिता आसले ते। सो आतां हें जो एक प्रयत्न आशिल्लो मुन्सिपालिटीक फटोवपाचो, तांकांच आज परतून रिवॉर्ड करपाक लागला। प्रुडंटा खातीर भीमा पाटील।